मोले आणि कुळे वाठारांत लोकांक शुद्धीकरण करचे बगर उदक मेळटाले, पूण आतां नवो वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट जावपाचो आसा, हाका लागून लागच्या वाठारांत शुद्धीकरण करून उदक पावतले. पळयात कृष्णा नायकाचो रिपोर्ट. आम्ही ऐकून जाणार की मोले आणि कुळे हे पंचायतीक जे उदक जे मेळटलें ते ट्रिटेड उदक मेळना पळय आणि ते प्रेशरायज ट्रीट करून उदक मेळटालें. आतां न्यू प्लांट जाता 3 MLD आणि 3 MLD प्लांट तो कंप्लीट जायत आलेलो आसा आणि डिसेंबर जानेवारी म्हटल्यार ताचें इनॉग्रेशन जातलें. हे ट्रिटेड ट्रिटेड उदक जे आसा ते आतां 2 पंचायतीक मेळटलें, कमीच कमी 7-8 हजार लोकांक हें उदक मेळटलें. हाजे पयलीं कितलीं वर्सां जालीं हांगा उदक मेळनासलें, उदक मेळटालें तें पूण ट्रिटेड मेळनासलें. आतां जो गणेश गांवकर जो आसा ताणें फुडाकार घेवन सद्याक लोकांक उदक दिवपाचें थारायिल्लें आसा. कुळे उदका विभागा कडल्यान शुद्धीकरण करूंक नाशिल्लें उदक लोकांक मेळटा असो आरोप थळाव्यांनी केल्लो. आतां वाठारांत नवो उदक शुद्धीकरण प्लांट येवपाचो आसा. हो प्लांट डिसेंबर मेरेन जातलो. सावड्डेचो आमदार गणेश गांवकारान आश्वासन दिला. 3 MLD वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट आमचो कुळ्या मळिकेश्वर देवस्थाना कडेन लागीं कंप्लिशनाक पावला. सादारण म्हाका दिसता तो डिसेंबर जानेवारी पर्यंत तेजे उद्घाटन जातले. आनी त्या प्लांटाचे जे पळय ट्रिटेड उदक आसा ते आमच्या 2 पंचायती, एक पंचायत कुळे शिगांव पंचायत ज्या जाग्याची सादारण कशें आसा की 6,500 वयर लोकवस्ती आसा, आनी दुसरी जी पंचायत आसा ती आमची एडवॅनिक पंचायत मोले पंचायती भितर सादारण कशें आसा की 3-3,500 लोकवस्ती. आनी त्या लोकांक ट्रिटेड उदक जर मेळ जायतली जाल्यार म्हाका दिसता की 2 पंचायती लोक त्या सुखी जातले. आज पर्यंत ट्रिटेड प्लान उदक मेळना न्ही? उदक कशें आसलें पयलीं ट्रिटेड उदक सदांची सगळ्याक मेळटा तशी ना, बोरवेलाचें पूण कशें नळाचेंच उदक मेळटा. म्हणजे कशें की तो सँड फिल्टर अशा पद्दतीचे ते फिल्टर करून तेका मेळटालें, पूण फुडें सामकें म्हणटा तें कशें आसा की प्लांटाचें फिल्टर उदक मेळटलें. सो केन्ना पर्यंत डिसेंबर पर्यंत मेळटलें? डिसेंबर जानेवारी एक टार्गेट आसा ऑलरेडी की प्लांट तो सगळो कंप्लीट जावन तेन्ना उद्घाटन जालें जाल्यार तें कमेन्समेंट करया अशा पद्दतीची एक हें आसा. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार.